बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 15 तारीख, दीस बुधवार, सद्याकाळाचो 15वो हप्तो. आम्ही सा बोनावेंचर एक धर्माध्यक्ष आणि पवित्र सभेचो दोतोर हाचे स्मरण आचरण करता. आयच्या इंग्लिश नियाळांत आम्ही पयल्या वाचपाचेर अपुरबायेचो नियाळ केला. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप ते. आनी आतां हांगासर कोंकणींत आमी वांजलाचेर नियाळ करया. माथ्यवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 11, वळी 25-20 आनी 7 पर्यंत. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा, सर्ग संवसाराच्या धन्या, जाणत्या आनी बुदवंता तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. देवाचें उतर हें वाक्यणी तुका क्रिस्ता. भोवन निबडिनो, सा अगस्तिना विशयंत एक अपुरबायेची काणी आसा. हांव चिंता तुमकां ही काणी कळीत आसा जाल्यार वडना. आयच्या नियाळाक ही लक्ती आसा देखून हांव तुमचे सांगता वांटून घेवंक आशेतां. तुमकां कळीत आसा, सा अगोस्तीन पवित्र सभेचो एकलो महान देवशास्त्री, ग्रेटेस्ट थियोलॉजियन्स ऑफ द चर्च. आनी एकपोटी तो दर्याच्या तडींतल्यान पाशार जावन आसलो. आनी ह्या वेळार तो पवित्र त्रित्वे विशयंत, होली ट्रिनिटी विशयंत समजूंक प्रयत्न करतालो. आनी ह्या संदर्भी थंयसर त्या दर्याच्या तडीर एकलो ल्हान भुरगो आसलो. आनी तो कितें करतालो गे म्हळ्यार, आमी सदांच दर्याच्या तडीर गेल्ल्या वेळार खेळटना थंयसर आमी बांय कोणची आसा न्ही, आनी थंयसर त्या ल्हानशा बांयत उदक मेळचें पळोवन आमी संतोश पावचे आसा. तशेंच हो भुरगो कितें करतालो गे म्हळ्यार, थंयसर एक ल्हान फोणकुलो खणून थंयसर मेळिल्ल्या शिंपयेंत, शेल न्ही, आमकां दर्याचे तडीर जायत्यो शिंपयो मेळटात, सो एक ल्हानशी शिंपी घेवन तातूंत दर्यांतलें उदक हाडून तो ह्या ल्हानशा फोणकुल्यांत भरूंक प्रयत्न करतालो. आनी हें पळयत आसतना ह्या अगोस्तिनाक एक कडच्यान आजापी जाता आनी एक कडच्यान हांसो येता. आनी ह्या भुरग्या लागीं उलोवंक तो सुरू करता आनी म्हणटा, भुरग्या, तूं कितें करते आसाय? तेन्ना तो भुरगो म्हणटा, हांव ह्या दर्यांतलें उदक हाडून ह्या म्हज्या ल्हानशा फोणकुल्यांत भरते आसा. तितल्यार अगस्टिनाक हांसो तोडवंक जालें ना. तो म्हणटा, हें खंडीत साध्य ना. तितल्यार भुरगो म्हणटा, हें म्हज्यान साध्य ना म्हूण तूं म्हणटाय, आनी तूं तुज्या इतल्या ल्हान मनशा राजावांत देवाचो व्हड मिस्तेर, प्रत्येक जावन त्रित्वेचो मिस्तेर समजूंक प्रयत्न करताय, आनी तुज्यान तें साध्य आसा म्हूण चिंताय गे. पळोवन निबडिनो, ही काणी सत जावंक पुरो वा एक घडपाक केल्ली काणी जावंक पुरो, कितेंय आसूं, पूण हाचे फाटल्यान एक व्हडलें सत आसा. कितें गी सत म्हळ्यार, देवाक आमी केवल आमच्या जाणवायेन, शिकपान, डिग्रेनी, बूक वाचून समजूंक जायना, बदलाक खालतेपणान आमी समजूं येता. गॉड इज नॉट डिस्कवर्ड मियरली बाय इंटेलिजन्स बट बाय ह्युमिलिटी. देवाक आमी जाणवायेन सोदचें न्ही, जाणवायेन सोदूंक वा समजूंक प्रयत्न करचें न्ही, बगार खालतेपणान. तेंच आज जेजू आयच्या वांजलांत आमकां सांगता. तो म्हणटा, बापा, तुवें कितें केलाय? जाणत्या आनी बुदवंतांत लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक उगडापें केलाय.
तर जेजू हांगासर आमी शिकोन जो शिकाप कॉलेजीक वेचें डिग्री जोडचें पुरा पाड म्हूण सांगता की वेस्ट म्हणटा की खंडीत जावन न्हय. पवित्र सभ्या आमी पळयले जाल्यार शिकपाक युनिवर्सिटीक स्कॉलरशिपाक डिग्री जोडच्याक डॉक्टरेट जोडच्याक पदवी वा महत्व दिता आनी तसल्यांक मात्र व्हडल्या व्हडल्या उंचल्या हुद्द्यांक स्विकार करतात वा नेमतात. कित्याक जाणवाई गरजेची, आमकां जाणवाई गरजेची. जेजू हांगासर कितें करता की म्हळ्यार ह्या जाणवायेच्या फाटल्यान जर हंकार आसा जाल्यार तसली जाणवाई तसलो हंकार बरो न्हय म्हणून जेजू आमकां स्पश्ट करता. सो जाणवाई गरजेची, पूण तितल्याच मापान कालतेपणी गरजेचें, कालतेपणी गरजेचें. तर ह्या पाठतळार आयच्या वांजेलान आमचे मुखार दवरची 3 अपुरबायेचीं लिसांवां आमी समजूंक प्रयत्न करया. पयलें विशय हांगासर जेजू म्हणटा पळय, तुवें ल्हानांक ह्यो संगती उगडापे केल्याय. ल्हानांक ह्यो संगती उगडाप्यो केल्याय. यू हॅव रिवील्ड दीज थिंग्स टू लिटल चिल्ड्रन. आतां इंग्लिशांत ते लिटल चिल्ड्रन म्हूण आसा, ल्हान भुरगीं म्हूण आसा, पूण कोंकणींत ल्हान भुरगीं म्हूण सांगोना, बदलाक ल्हानांक उगडापे केल्याय. तर कोण ही ल्हानां, कोण ही लिटल चिल्ड्रन? लिटल चिल्ड्रन वा ल्हानां म्हणटाना केवल प्रायेन ल्हान म्हूण आमी समजूचें न्हय. जेजू आमचे लागीं उलयत आसतना ल्हाना भुरग्यां भशेन काळीज आसचें, ल्हाना भुरग्यां भशेन मनोभव आसचें, ल्हाना भुरग्यां भशेन एटिट्यूड आसचें, ह्या विशयान उलयता. चायल्ड लायक हार्ट्स. भुरग्यां बरी जावचें एक, भुरग्यां बरी काळीज आनी मनोभव आसचें आनी एक. चायल्डिश आनी चायल्ड लायक हार्ट्स हातून मस्तू तफावत आसा. एक भुरगें कितें करता? विश्वासता. भुरगें आवय बापायचेर हुंदोवन जियेता. भुरगें सवालां विचारता. भुरगें पातयेता. पूण हांकार कितें म्हणटा? हांकार म्हणटा म्हाका सकड कळीत आसा. कालतेपण म्हणटा देवा म्हाका शिकय. आनी पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार देव केदाळय खालत्यांक विंचता, खालत्यांक विंचता. मोरी म्हणटा की ताणें गर्व्यांक दुस्पटायल्यान आनी ल्हानांक उंच उबारल्यान. He has cast down the mighty from their thrones and lifted up the lowly. सा जाकोबू आपणाच्या पत्रांत अध्याय 4 वळ 6 हांगा आमकां सांगता की God opposes the proud but gives grace to the humble. देव हंकाऱ्यांक नेगारता आनी खालत्यांक आपणाच्या कृपेन भरता. तेंच पवित्र सभेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च आमकां शिकयता की ह्युमिलिटी इज द फाउंडेशन ऑफ प्रेयर. खालतेपण मागणेचें पंचांग वा मूळ. वय मुगाळ भोवन निबडिनो आमचे लागीं ऑलरेडी आसा म्हूण आमी चिंताव जाल्यार आमकां आनीक घेवंक जायना. ताका दांपलेलें काळीज म्हूण येता. पूण म्हजे लागीं ना, म्हाका आनीक गरज आसा, हांवें शिकोवंक आसा, त्या देखून म्हाका शिकय सोमया म्हूण आमी मागलें जाल्यार खंडी जावन जेजू आमकां शिकयता. त्या देखून येदळूच भरिल्ल्या काळजांत, भरिल्लें काळीज खंयच्यांत हांकारांत भरिल्ल्या काळजांत आनीक देवाची कृपा वतूंक जायना. पूण केन्ना म्हजें काळीज खाली आसा तेन्ना थंयसर देव ताची कृपा भरूंक वतूंक तयार आसा. हें पयलें लिसांव. दुसरो लिसांव मोगाळ भोवन बरिनो जेजू म्हणटा बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्ल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. No one knows the Father except the Son and anyone to whom the Son chooses to reveal him. पळय जायत्यांक देवा विशयंत जायती जाणवाय आसा. बायबलाची उतरां कळीत आसात, पवित्र सभेची चर्च हिस्ट्री कळीत आसा,
कॅथोलीक शिकोवण कितें म्हूण कळीत आसा, कॅथलीक डॉक्ट्रिन्स कळीत आसा, पूण देवा विशयंत समजोवचें आनी देवाक समजोवचें हातूंत दीस रात तफावत आसा. पळया, एका धाकटेराक मनशाच्या काळजा विशयंत सकट जाणवाय आसूंक पुरो, पूण तितलें म्हणटच ताका मोग करूंक कळीत आसा म्हणून आमकां सांगूंक जायना. तशेंच एका मनशाक थियोलॉजी कळीत आसूंक पुरो, पूण ताका देवा लागीं व्यक्तिगत संबंद आसा म्हूण सांगूंक जायना. सो थियोलॉजी कळीत आसचें आनी देवा लागीं व्यक्तिगत पर्सनल संबंद आसचें वेगळेंच. हार्टा विशयंत कळीत आसचें एक, पूण त्या हार्टांतावन मोग करचो आनी एक विशय. जेजू आमकां बेश्टें सर्गाराजा विशयंत पाठ शिकोवंक आयिल्लो न्हय, बदलाक बापाक आमकां इंट्रोड्यूस करूंक आयिल्लो. हुएवर हॅज सीन मी हॅज सीन द फादर म्हणटा जेजू. जे कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. भोवन निबडिनो, भावार्थ वाटचो केवल बूक वाचून न्हय, बगार मागण्यान, पवित्र येवकरिस्तान, मौनपणान आनी दिसपडतें देवा लागीं आमी दवरच्या इश्टगतेन. हो दुसरो विशय. तिसरो विशय मुगाळ भोवन निबडिनो, विस्डम आनी डिग्र्यो. आतां आमच्या कोंकणी घेता आसतना आमच्या भाशेची इल्लें लिमिटेशन आसा. कितें म्हळ्यार विस्डम म्हळ्यार आमी तें जाणवाय, बुकांतावन मेळची जाणवाय अशें समजून घेता, पूण इंग्लिशाक वा ताच्या मूळ अर्थान पळयलें जाल्यार ताका डिफरन्स आसा. नॉलेज म्हळ्यार जें कितें आमी समजता, आयकून जोडता, वाचून जोडता, पळोवन जोडता, ती नॉलेज. विस्डम म्हळ्यार जाणवाय. आतां आमच्या मालगडी पळया, ती कॉलेजीक वचूनात, तांणी बूक बरोवनात, बूक वाचूनात, पूण तांकां जाणवाय आसा, जिविताचो अनुभव आसा. सो विस्डम म्हणटना ह्या विशयंत आमी उल्लेख करचो, म्हळ्यार आमच्या मालगड्या थंय आसची ती जाणवाय. डिग्री म्हळ्यार कॉलेजीक वचून बूक वाचून आमकां मेळची ती जाणवाय. आतां संवसारे प्रमाणे जाणवाय म्हळ्यार डिग्र्यो जोडच्यो, बिरुदां जोडचीं, टायटलां जोडचीं, सक्सेस जोडचें, एचिवमेंट करचें. हें गरजेचें ना म्हूण खंडीत आमी सांगना, पूण श्रेश्ठ जाणवाय खंयची? संवसारांतली श्रेश्ठ जाणवाय देवातें विश्वासून जियोंक शिकचें. पळया, पेद्रू विशयन तुमी चिंतून पळया. तो एकलो मास्तली पागतलो पागी. ताका आसलें इल्लेशें शिकाप, तो खंय कॉलेजीक इस्कोलाक वचोना जाल्यारय तो कितें जालो? इगर्जमातेचो पयलो बिस्प जालो. नेंगी ताचे वयर जेजून इगर्जमाता बांदून हाडलेली आसा. तो इगर्जमातेचें खडाप जालो, पंचांग जालो. लिसियाचें सांत तेरेज, जेजूचें ल्हानफूल लिसियाचें सांत तेरेज, तिणें युनिवर्सिटीक वचून शिकोवंक ना. ती पवित्र सभेचो दोतोर जाली, डॉक्टर ऑफ द चर्च. कित्याक तिणें आत्मीक ल्हानपणाची वा आत्मीक भुरगेपणाची लिटल वे ऑफ स्पिरिच्युअल चायल्डहूड हें सोदून काडलें आनी ल्हान ल्हान संगतींनी आमी कशें सांतीपण जोडयेत म्हणून तिणें शिकयलें. त्या देखून हे इगर्जमातेचे दोतोर आमकां शिकयतात की पवित्र जिणी, सांतीपणाची जिणी कॉम्प्लिकेटेड न्हय, बदलाक ती भावार्थतावन, विश्वासातावन, ट्रस्टातावन सुरू जाता. जेजूचो मातेवाच्या वांजेलान म्हणटा पळया, तुमी ह्या ल्हान भुरग्यां परी जाल्ले करीत सर्गींच्या राजांत रिगचे नांत. कितलें आमी जेजूचेर विश्वास दवरता तितल्या मापान जेजू आमकां ताकाच उगडापें करता. भोवन निबडिनो, आमी जियोनाचो संवसार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचो संवसार, AI, आनी हाचेच विशयंत फाटल्या दिसांनी पापा लियोनू एक गवळीक पत्र बरयलेलें आसा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साच्या ह्या संवसारांत कशें आमी मनशापणाक, मनशा गौरवाक महत्व दिवचें म्हूण. सो आमी जियोनाचो संवसार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचो सर्च इंजिनाचो तुमी गुगलाक वचा, कालेंय तुमी
थंयसर टायप करा, तुमकां ताचे विशयी जाणवाय मेळटा. तुम्ही एक जड पळयतात, एक फळ पळयतात, ताचे विशयी कालें म्हणून तुमकां कळीत ना, तुम्ही गुगलार ताचे फोटो काडा आनी तुमकां सकट बिबर थंयसर मेळटा. तशेंच ऑनलायन कोर्स आमी कॉलेजीक वचचें म्हण ना, घराच बसून ऑनलायन शिकोवंक जाता. आमच्या मोबायलारच बूक वाचूंक जाता, डिजिटल लायब्ररी आसात. वय हें सकट आमच्या मालगड्यांक तांणी स्वप्नांत सयत चिंतूंक नातल्लें. पूण इतलें सकट आसून मुगाळ भोवन निबडिनो कितलोसो लोक कितले की पोवटी आपणा थंय एका रितीचें रितेपण अनुभव करता, स्पिरिच्युअली एम्प्टी. कित्या म्हळ्यार जें कितें इन्फॉर्मेशन आमी जोडटा, माहिती आमी जोडटा, तें आमचें जिवीत बदलूंक शकना. माहीत आमचे ते आसची जाणवाय रिप्लेस करूंक शकना. टेक्नॉलॉजी आमच्या थोड्या क्वेश्चनाक जाप दीत, पूण जेजू मात्र आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत आसची आशा संपूर्ण करीत. आमकां सदांय दोसचें सवाल कितें? हांव कोण? हांव कित्या खातीर जियेता? म्हज्या जिविताचो शेवट कितें? जिवितान नीज संतोश जोडी जाल्यार हांवें कितें करचें? ह्या पुरा सवालाक AI आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जाप दिना, बदलाक जेजू मात्र जाप दिवंक शकता. भोवन निबडिनो, आज आमी सा बोनाव्हेंचर हाचें फेस्त वा स्मरण आचरण करता. आनी होय पवित्र सभेचो एक वर्तो देवशास्त्री, थियोलॉजियन आनी पवित्र सभेचो दोतोर, डॉक्टर ऑफ द चर्च. आनी ताका एक टायटल आसा सेराफीक डॉक्टर म्हणून. कितें म्हळ्यार ताचे जाणवाय मोगान भरलेली जावन आसा आनी ताका जायती जाणवाय आसली, एक्स्ट्रॉर्डिनरी इंटेलिजन्स आसलें जाल्यार तो केदाळे म्हणटालो की नॉलेज विदाउट लव इज इनकम्प्लीट. आमचे ते कितलीय जाणवाय आसूंक पुरो, पूण त्या जाणवायेंत मोग ना जाल्यार ती जाणवाय असंपूर्ण वा व्यर्थ म्हणून. एक पटी ताणें अशें बरयलेलें आसा, नो वन कॅन एंटर इन टू गॉड एक्सेप्ट थ्रू बर्निंग लव. जे कोण देवातय प्रवेश घेवंक वा देवाक समजूंक प्रयत्न करता, ताचे तें मोग आसल्यार मात्र जाता, सोडनो मोगा विणे ताका कितेंच करूंक जायना. वय मुगाळ भोवन निबडिनो, ताका जाणवाय आसली जाल्यार तो केदाळे हांकारान बरोवना, बदलाक ती जाणवाय ताका खलतो करता. इन प्रेयर वी स्पीक टू गॉड, इन होली रिडींग गॉड स्पीक्स टू अस म्हूण ताणें सांगलेलें आसा. त्या देखून थियोलॉजी, देवशास्त्र केवळ कॉलेजीन शिकचे बरी शिकचे न्ही, बगार देवशास्त्र आमी दिंबियेर पडोवन शिकोवंक आसा, मागण्यांत शिकोवंक आसा म्हणून तो आमकां शिकयता. तर मुगाळ भोवन निबडिनो, असलें खालतेपण आमच्या जिवितांत रुता करचे खातीर आनी त्या मुखांतर देवाची जाणवाय, देवाचें उगडापण आमकां मेळचे खातीर जायसो आदार आतां किर्तनाद्वारे आमी मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस por आपले परजेक केदींच सांसोना. सर्वेस पर आपले परजेक केदीन सांसोना. तुझे परजेक तेचेंच तात सर्वेस्परा. तुवें मिसून काडलेल्यांक कश्ट इजा दितात. विधवीचो आनी परकी मनशाचो ते जीव काडतात. अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. सर्वेस पर आपले परजेक केदीन सांसोना. त्या वयल्यान म्हणटात, सर्वेस्पोर पळयना, जाकोबाचो देव गुमान सैत करिना. कांयच बूद नातलेल्या लोकांनो समजणेक येया. पिशानो केदाळा तुमकां समजण येत. सर्वेस पर आपले परजेक केदीन सांसोना. कान रचलेल्याक आयकना गाय, दोळे रचलेल्याक दिसना गाय. राष्ट्रांक तरबेती दितेल्याक शिक्षा दिवंक कळनावे. मनशांक जाणवाय दितेल्याक बुदवंतकाय नावे. सर्वेस पर आपले परजेक केदीन सांसोना. सर्वेस्पोर आपले परजेक नाका म्हूण सोडचोना. आपणे विंचून काडलेल्यांक तो सांडचोना. जडती निती प्रमाणे जातली आनी सर्व यथार्थ मनाची समयस्थिती मानून घेतली. सर्वेस पर आपले परजेक केदीन सांसोना. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो
तुमचेर आपलो आशिर्वाद गेलो आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर तेरेस मारी कर्मेलीत, आर्कन ब्रिटो मुंबई टावन, कॅसी रोजर फर्नांडीस दुबय टावन, हेझल डिसोजा कुवेट टावन, आयोना डिसोजा बेंदूर आतां UK टावन, नेथन डिसिल्वा बेंगलोर टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन बेनेडिक्ट डिसोजा मीरा रोड मुंबई टावन, देवदीन जोसेफ गुदिनो उमेरकाडी मुंबई टावन हांचो जल्म उडास आमी काडटा. तांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. त्या सांगता अँड्रू आनी नताली खुलन US टावन काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.